एकदम अलाकुंडीच्यान हिंदू नाव जे सुजल गांवकार हे नाव तो चेंज करपाक सोदता हे खंयच्या आदाराचेर हे बाबा कसले ताणें सपोर्टींग डॉक्युमेंट्स लायल्या। नाव बदलेक लागून एकल्यान मेळशे कोर्टान अर्ज घाल्लो, मात ह्या अर्जाची खबर भायर पावताच लोकां मदीं बरोच बोवाळ जालो। अलागुंडी नांवाच्या मनशान आपलें नाव बदलून सुजल गांवकर करचें म्हूण हो अर्ज केल्लो, मात अलागुंडीच्यान सरळ सुजल गांवकर हाचे लोकांच्यो वेगवेगळ्यो प्रतिक्रिया पळोवपाक मेळटात। त्या मनशान दावो केल्ल्या प्रमाण हो रावपी मळा वाठारांतलो म्हूण समजता, मात अशा नांवाचो कोण मनीस मळा वाठारांत रावना आनी केन्ना रावूय नाशिल्लो असो दावो मळा वाठारांतले लोक करतात। दरम्यान लोकांनी व्हेरीफाय केल्यार लेगीत ह्या नांवाच्या मनशा विशीं तांकां म्हायती मेळुना। मजगतीं ह्या अर्जाक ॲडव्होकेट मांगिरीश उसगांवकर तशेंच हेर मळा वाठारांतल्या लोकांनी विरोध केला। हे नाव कित्याच्या आधाराचेर तो मनीस बदलू पळयता असो प्रश्न लोक करतात। त्याच प्रमाण आपले ऑब्जेक्शन फायल करून हाचेर सुनावणी ही येत्या 25 तारखेक जातली। जर हेर कोणाचे हे नाव बदलपा विशीं ऑब्जेक्शन आसा जाल्यार तांणी 25 तारखे पयलीं कोर्टान मुजरत ऑब्जेक्शन घालचे अशें आव्हान ॲडव्होकेट मांगिरीश हांणी केलां। एक नाव चेंजिंगाचें एक मॅटर येयला तुमचे हितून फोंतानेस मला हांगासर हेचेर तुमकां जाले 2 दीस जाले आमी सोशल मिडियाचेर सगळ्याक पळयता की एक नोटीस इश्यू केल्या आमच्या पणजे कोर्टान मेर्शे कोर्टान की एका मनशान जो अलागुंडी म्हणून एक नांव आसा ताणें आपले नेम चेंजाक अर्ज घाल्या पणजे कोर्टान आनी नेम चेंज टू सुजल गांवकार म्हणून आनी एड्रेस ताणें दिल्लो मळ्यान JB बेकरी कडेन। हांव एक स्वता मळेकार, मळ्यान जल्मल्लो आनी मळ्यान रावता। आमी इतल्या लोकांक वळखता, आमी सगळ्यांनी वचून मळेकारांनी वचून एक व्हेरीफाय केलें की बाबा असो नांवाचो कोण मनीस थंय रावता वा रावतालो, पूण आमकां अशें कळून आयलें सगळ्यां कडल्यान जाणट्यां कडल्यान स्पेशली की ह्या नांवाचो कोणूच मनीस थंय रावूंकूय ना केन्ना आनी कोण रावय ना। तशेंच आमी ते हावज ओनराचो शोध घेतलो आनी आमी ताका विचारलें। थंयच्यानूय आमकां कळून आयलें की ते फ्लॅटान अलागुंडी नांवाचो मनीस कोणूच रावना म्हणून। मळ्यान अशी केन्नाच घटना घडिल्ली ना आनी नेम चेंज हाका कायद्या अनुसार खूब गोश्टी आसा जाचे खातीर तुका नांव चेंज करपाक म्हणजे कशें नांव तुका कितें मिस्टेक जाल्ली आसा जाल्यार नांव करेक्शन करपाक अश्यो खूब गोश्टी आसा। एकदम अलागुंडीच्यान हिंदू नाव जे सुजल गांवकार हे नाव तो चेंज करपाक सोदता हे खंयच्या आदाराचेर हे बाबा कसले ताणें सपोर्टींग डॉक्युमेंट्स लायल्या हाच्या खातीर आमी एक ऑब्जेक्शन आज आमी मळ्याचे म्हजे रेजिडेंट्स आनी तांचे वतीन हांवें एक ऑब्जेक्शनूय रेज केल्लें आसा। म्हणजे कोर्टान हांवें रिटर्न सगळे हे ऑब्जेक्शनूय घाल्लें आसा। 25 तारखेक ताची हियरींग आसा। हांव मागता आनीक कोण अशेंच कोणाक कितें ऑब्जेक्शन आसा तांणी 25 तारखेच्या पयलीं मळ्यांतले रेजिडेंटूच न्ही कोणूय आनी अशें आसा तांकां कितें ऑब्जेक्शन आसा तांणी कोर्टान मुजरत घालचें। ओके हांव सगळ्या म्हज्या मळेकारांक आनी गोंयकारां कडेन मागता की कोणूय तुमच्या घराक बिराडाक ऑर रेंटाक ऑर कोणूय असो गरजेक कोण येता मनीस जो आपल्याक NOC दी म्हणटा आधार कार्ड शिफ्ट करपाक वा कित्याकूय, प्लीज चिंतून तुमी तांकां NOC दिया की अशें मिसयूज जावंक जायना। आतां गांवकार हे एक सरनेम जावं शकता की ते एक OBC कॅटेगरीचे सरनेम आसूं शकता, तांकां आमच्या भावांक खूब फॅसिलिटीज बेनिफिट्स मेळटा, हाजो मिसयूज जावंक जायना। खूब अशे लोक आसा जांकां फायदो मेळना पूण असो भलतोच कोण भायलो मनीस येवन नांव चेंज करून सांगूं येना ताचें इंटेंशन कितें आसूं येता तें। हें हाची थरर इन्वेस्टिगेशन जावपा जाय आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा कोर्ट हाजो प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करतलो आनी डिसिजन दितलो।